आजचा शेवटचा कार्यक्रम म्हणजे आभार प्रदर्शनाचा कार्यक्रम मी विनंती करतो की देवस्थान कमिटीचे उपाध्यक्ष श्री एकनाथ शेट्टी या तेजोमय प्रकाशात आजचा कार्यक्रम अधिक मंगल राज्यमंत्री आदरणीय श्री श्रीपाद भाऊ नाईक सर व इतर मान्यवरांना विनंती करतो की त्यांनी दीप प्रज्वलन करून आजच्या या कार्याची मंगलमय सुरुवात करावी. इतर सगळे मान्यवर आणि उपस्थित बंधू भगिनी आईच बरोबर एक बरी गोष्ट तोर्शन सदांच काळजी असता खूप फावटी सगळेजाण म्हणटाले तोर्शन एक कामाची सुरवात जावपाक जाय. म्हाका दिसता आईचो हो टर्निंग पॉयंट करतलो आनी आयच्यान जी सुरवात जाता ती येता तो जो कारकीर्द आहा येता ती 2027 पर्यंत जे इलेक्शन आहा तो पर्यंत जे विचार तुमच्या मनात आसात जे योजने तुम्ही दोळ्या फुड्यान दवरल्या ते निश्चितपणान आमच्या भाऊच्या सहकार्यान आमच्या आमदाराच्या सहकार्यान गोंय सरकाराच्या सहकार्यान निश्चितपणान पुराय जातले आनी तीच प्रार्थना देवी भोवले कडेन करता. परत एक फावट सगळ्यांक तुमकां शुभेच्छा दिता. ह्या सभागृहाचो निश्चितपणान गांवांक पुराय लाभ जातलो आनी आमकां अभिमान दिसता कारण हांगासून ज्या टायमार आमी पास जाता तेन्ना पयले जर म्हणजे देवूळ रोड टच दिसता जाल्यार तोरशें देवूळ दिसता. जे पास रोडान पास जावपी जे लोक आसात तांकां हांगासर एक बरें देवाचें स्थान आसा तें दिश्टी पडटलें आनी तातूंत जे सुसज्ज सुशोभीत अशें जेन्ना देवस्थानाची परिसर दिश्टी पडटा तेन्ना मन प्रफुल्लीत जाता. आनी अशा वातावरणांत ह्या सभागृहाचें उक्तावण जावप हें खरेंच खूप खूप बरी गोष्ट आसा, आनंदाची गोष्ट आसा. परत एक फावट पुराय समितीक जी ह्या सभागृहाक कंप्लीट जावचें म्हणून तेंच्यांनी वावर केला तांचे तोखणाय करता, अभिनंदन करता आनी आमचे केंद्रीय मंत्री आनी आमचे आमदार हेंकाय बी खूप खूप अभिनंदन म्हणटा आनी म्हजी दोन उतरां थांबयता. देव बरें. हे सगळे समाजाचे जे इतर घटक आहात तांकां सुविधा कमी मेळटात तांकां फुडें दवरून आमी हे खासदारकीची कामां केल्ली आसात. खासदारकीचे भायर सुद्दां जे जे कितें आमकां गोंया खातीर विकासाक हाडूंक मेळ्ळें बेगिना बेगीन हायवे तयार करपाचें काम आसतलें तर खंय पूल करपाचें काम आसतलें आनी हातूंतल्यान आनीकय काही हे आसा प्रोग्राम काही आमच्यो मार्गा विशीं काही अडचणी सांगिल्ल्यो आसात. थोडे जाल्ले आसात थोडे उरल्यात आनी तो काही डिमांड सांगिल्लो आसा आमी ओव्हरब्रीज बारीक बारीक ओव्हरब्रीज लोकांक क्रॉस करपाक आसतले ते 2-3 कडेन घालपाचे आसात. त्याच बरोबर हांगा धारगळ आसतले किंवा पेड्यान आसतले ते अंडरग्राउंड जे ओव्हरब्रीज जाय ताजे काम ऑलरेडी आतां सुरू जाल्ले आसा. पूण हळूहळू ही कामां पूर्ण जातली समजा पूर्ण विश्वास आसा. तुमच्या सगळ्यांची साथ तुमच्या सगळ्यांचो आशिर्वाद हे ह्या सगळ्या कामाचे गमक अशें हांव म्हणटा की तुमी अशे पद्दतीचो सगळ्यांनी आशिर्वाद दिलो त्या आशिर्वादाचेर ही कामां जायत वतात. उरिल्लीं कामां निश्चितपणे जातलीं. देवीच्या आशिर्वादान आमी सगळे फुडें वतले आनी ह्या गोंयचो पेडणेचो संपूर्ण गोंयचो विकास फुडें व्हरपाचें काम आमी सगळ्यांक ठरयिल्लें आसा. आनी त्या पद्दतीन एक पयशाचो अपव्यय खंयच जावना. इवन सुदैवान आमकां कॉन्ट्रॅक्टरय बरे मेळ्ळे. PWD आसतले किंवा हे आसतले म्हणजे तेय बरें मेळ्ळें आनी बरोबर हें काम हो देवाचें काम अशें तरेचें काम सगळ्यांनी केलें आनी म्हणून बरे इमारती बरे हे म्हणजे तेजें सरकारी काम न्हय इतलें तरी हांव सांगूंक सोदता की इतलें तरी बरीं कामां सगळीं जाल्लीं आसात. आनी आज समाधान आसा की ह्या सगळ्या तुमच्यान आमकां ह्यो गोश्टी आज उपलब्ध जाल्यात. आनी सांगपाचें ह्या व्हरा खातीर जवळ जवळ 52 लाख रुपये दिसता. म्हणजे 1 कोटी लागला प्रोग्राम विचारतलो 1 कोटी खर्च लागला काय कितें म्हणजे ना 52 लाख रुपये खर्च लागलेले आसा कारण हे योग्य पद्दतीन त्या पयशांचो उपयोग करून हे जाल्ले आसा. आनी येणाऱ्या काळात पेडणे मतदारसंघात खरोखरूच आमी पेडणे मतदारसंघाचे ऋणी आसा कारण आमी पयलींच जेन्ना आमी हांगा खरोखर भारतीय जनता पार्टीचें काम सुरू केलें आनी आमकां सदांच पेडण्या संबंदी एक वेगळें मनाक खंय तरी हे आपुलकी आशिल्ली कारण पेडण्या विकासा खातीर फाटीं उरला आनी आमी तेन्ना ठामपणे सांगताले पेडण्या आमी अशें करून तुमी आमकां भारतीय जनता पार्टीक सत्ता दियात की पेडण्या सगळ्या जिल्ह्यांत लेगीत नंबर 1 तालुका नंबर 1 तालुका करून दाखयतलो आनी म्हणून ती संदी आमकां मेळ्ळी. आमचो हो सुद्दां त्या घोशणेचो एक भाग आसा अशें म्हाका समजता आनी म्हणूनच तुमकां ऑल इंडिया आयुर्वेदा इन्स्टिट्यूटाचो
मोपा एअरपोर्टार कितें केल्लें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की तातूंतल्यान खंय तरी उद्योग धंदे जातले खंय तरी आपल्या भुरग्यांक नोकऱ्यो मेळटल्यो खंय कमी जास्त कदाचित मेळ्ळे आसतलो कारण दुसरो तो ताब्यात दिवपाक आमचे कडल्यान चार्ज केलो नंतर आमी केलो परत हांगा तशेंच जालें परंतु तो एक गोश्ट उरता एक विकासाचें हें कितें हांगा जें कितें बॅरोमिटर आहा त्या पेडण्यां तालुका एक बाबतींत फुडें सरता आनीकय पेडण्यां खूब काम करपाचें आसा आनी ती आमची जी मनाची इच्छा आशिल्ली ती बरेंच आमी ह्या पेडण्याचो विकास करपाक आमी फुडें सरपाक त्या पार्टीक उतर दिल्लें त्या उतरा कडेन आमी आजू आनी म्हणूनच हत्यार आसा ताका दुधारी हत्यार दोनूय जायते आसात ताका ती दुधार जर समाजाच्या बऱ्या खातीर आमी जर वापरली तर सगळे समाजाची अनिश्ट वृत्ती अनिश्ट प्रवृत्ती आमी नाम करूं शकतात आणि जर बऱ्या मनशांची हाका वापरली जाल्यार आमचे सत्य बरेपण ही सगळी ना जातली आनी म्हणून हाचो वेवस्थीतपणे उपयोग जर आमी समाजा खातीर केलो जाल्यार समाजाचें कल्याण जावंक शकता बरें जावंक शकता आनी तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान म्हणजे सारको एक सामान्य पंच आशिल्लो म्हणजे सारको पंच आशिल्लो एक सामान्य कार्यकर्तो भारतीय जनता पक्षाच्या माध्यमातून केंद्रान म्हणजे गल्ली ते दिल्ली म्हणटात ते म्हजे बाबतींत खरोखर खरें ठरिल्लें आसा आनी ह्या हातूंतल्यान एक पंचायत मेंबर अशें केंद्रां वचून वेगवेगळ्या खात्याचो मंत्री जाता देवीची आनी तुमचे सगळ्यांची ह्या सगळ्या मतदारसंघाच्या मतदारांची कृपा अशी हांव अजूनय समजता आनी म्हणूनच जें कितें आशिर्वाद आमकां मेळ्ळा तो लोकांचो आशिर्वाद म्हणजेच परमेश्वराचो देवीचो आशिर्वाद अशें मानूनच आमी सगळीं हे सगळे कामां करपाक फुडें सरले ती कामां आमच्या हातून जाली आमी कोण न्हय आमी फक्त निमित्त मागतात परमेश्वर आमच्या सगळ्यांक करून घेता आनी तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादाने करपाची संदी देवीन आनी परमेश्वरान आमकां दिली आनी म्हणूनच जें जें कितें जाता हें तिचे नांवाचेर आहा तेजें क्रेडीट म्हाका न्हय तेजें क्रेडीट तुमकां आमी दिता आनी म्हणून अशें एक मोठें कार्य म्हणजे ज्या मतदारसंघात एकदां कोण निवडून येयलो परत दुसऱ्या फावटी केन्नाच येवंक ना म्हजे सारका सामान्य मनशाक स वेळा म्हणजे खंय तरी मोठ्या मताधिक्याक फरक कारण तरी प्रारंभ ह्या देवीन आनी तुमी सगळ्यांनी हे आमच्या प्रारंभाक सगळे आनिल्लो असो त्या बद्दल आनी सगळे गोष्टी जावंक पाहिजे आनी म्हणून आज समाधान दिसता आज हांव खरोखर बसले नंतर हे हॉलाचें काम सुरू केलें मोठे वयल्यान म्हणलें कित्याक केन्ना काही गोष्टी जावपाच्यो तेन्नाच जाता आमी कितल्याय प्रत्येक आमची परीक्षा पळयली देवीन आमची सगळ्यांची परीक्षा पळयली आनी जेन्ना करूं जाय तेन्नाच तें काम करून घेतलें म्हजो पूर्ण विश्वास कितें तरी आसतलें पूण तो सगळ्यो बाधा ह्यो सगळ्यो अडचणी कुशीक काडून आजचो एक सुंदर असो भांगराचो दीस आमकां सगळ्यांक देवीन दिलो हांव देवीचे खूब उपकारी आसा अशें हांव मानता खासा ती कोणाक खबरूच नाशिल्लो पूण म्हाका सांगपाक उमेद दिसता की प्रत्येक गांवांत प्रत्येक पंचायतीन कितें ना कितें खासदारकीचो प्रोजेक्ट हो आतां दिसता हाज्या पयलीं कितल्योश्यो निवडणूक जाल्यो 1999 पयलीं कितल्योश्यो 7-8 निवडणूक जाल्यो पूण तुका चुकून जर खंय एक गांवांत पयलो जाल्यार काही प्रोजेक्ट दिसता तो पयलीं वेगळ्या परिस्थितीन पण ह्या 25 वर्सांचो जर तुमी जर हें घेतलो आढावो घेतलो तर प्रत्येक पंचायतीन अशे तरेचे एक हॉल आसतलो किंवा शाळे खातीर बिल्डींग आसतली खंय हेल्था खातीर बिल्डींग आसतली बालवाडी आसतली अशे तरेतरेच्या हातूंतल्यान खंय तरी निधीचो वापर तुमचे सगळ्यांचे सहकार्यान सगळे सांगपाक हेतू म्हणल्यार हांव पंचायतीचो आभारी आसा जिल्हा पंचायतीचे माजी आसा ताचो आभारी आसा देवस्थानाचो अध्यक्ष ताचो आभारी आसा आनी सगळ्यांनी हें काम म्हजें अडचणी आसतल्यो खंय तरी गुरगुर सगळी आसता बऱ्या कार्याक हो विरोध आसता कारण आमी पुराणाक आयकतात की जेन्ना बरे कार्य येताले तेन्ना राक्षस यज्ञ करता तेन्ना हाडा घालता ही प्रथा अजूनही समाजात तेच आसा देवी आसा दानवी आसा ती परंपरा चालूच आसा पूण तो आपल्या देवाच्या आशिर्वादान आपल्या शक्तीन बऱ्या विचारांनी आमकां सगळ्यांचे आमी मात करूंक शकता आनी म्हणूनच राम 14 वर्सांचो आसतना विश्वामित्र ताका घेवन गेलो आनी त्या सगळ्या राक्षसाचो वध केलो हे सगळे करताले हे सगळे शरण आयले ताका उत्तरां आसता पूण आमी सगळे जर एकत्र जाले बरे विचारान जर एकत्र जाले समाजाक वायट म्हणजे कांयच उरची ना कारण वायट करपी आमीच आहा म्हणजे खंय तरी आयज कितें गोश्टी जाता आमच्या वेव्हारांत सगळ्यो वायट गोश्टी घडटात तातूंत आमचो जर वेव्हार आमी प्रत्येकान सुदारलो आनी तो सुदारपा एकूच वखद भायले वखद ना की तिजें नामस्मरण देवाचें नामस्मरण आनी बरे विचाराची कास धरप हे ताजे उपाय आसा की आमी बरे कितें तरी बरो जावं म्हणून सगळे हातूंतल्यान केलो कांय उपाय ना जो पर्यंत ताच्या मनाक दिसची ना प्रत्येकाच्या आपापल्या मनाक दिसची ना हांव म्हजें वागणें हें बरोबर आसा काय चुकीचें आसा हें समजून जर आपल्या वागणें आमी फुडें व्हेलें जाल्यार खूब समाजान सुदारणा जातली हो विकास जो आसा हो भायलो विकास आसा
विकास केन्ना पासून उरतलो जेन्ना मनीस भितरलो ताचो विकास जातलो. हो हॉल जो आसा हो सगळो आमच्या पयशांनी जाल्लो आसा. हांगा योग्य तरेचे आमी हें जावंक जाय. हांगा वेवस्थीत इतले पयशे खर्च केला जे आमी बरें हें सांबाळूंक जाय. हे जेन्ना आनी कोणी वायट गती कोण आसा तो कितेंय करूंक शकता. हांवें खंय तरी पेंट करूंक शकता किंवा आमचें कितें तरी हांसो करूंक शकता. ही वायट प्रवृत्ती आसतली. पूण ती वायट प्रवृत्ती समाजान ना करूंक जाय. हे सगळ्यात करता ती वायट प्रवृत्ती ना करपाक जाय. आनी म्हणून म्हाका खूब आज मन भरून येता की तुम्ही सगळे पंचायतीन केल्ले प्रयत्न, देवस्थान कमिटीन प्रयत्न, हे प्रयत्न जरी आज उशीर जालो परंतु आज एक आमकां सगळ्यांक वेगळ्या समाधानान आमी बशिल्ले आसात. ही सगळी देवीची कृपा आणि ही कृपा तुमच्या सदांच ह्या गांवची देवीची कृपा आसतली अशें सांगपाक काय हरकत ना. म्हाका सांगूंक दिसता की जवळ जवळ ज्या अशे तरेच्या व्हरान आमी बसल्यात जवळ जवळ 73 हॉल ते कंप्लीट जाला. म्हणजे जवळ जवळ 25 वर्सांच्या कारकिर्दीक आता नवीन त्याचे बांदकाम अजून चालू आसा, अजून कंप्लीट जावना, 2 वर्सां अजून पूर्ण जावना. आणि जवळ जवळ म्हाका दिसता ह्या टायमा भितर म्हाका एक सादारण 80-90च्या घरान आनी 10-12 हॉलाची हें आसा. आनी 90च्या घरान 100च्या आसपास संपूर्ण मतदारसंघात हे हॉल जातले. ह्या तुज्यान एक दक्षिण गोंयांत सुद्दां एक 2 म्हणजे पिवळो मतदारसंघ आसा तो दक्षिण गोंया पडटा. थंय सुद्दां अशे तरेचे हॉल हाज्या भितर तरी जातले. पयलीं 1-2 जाल्ले आसात. त्या बरोबर स्कुला खातीर आमी फोकस केला स्कुलाचेर. कारण आज शिक्षणाची कितली गरज आसा आणि ती शिक्षण जर मनशाक दिलें जाल्यार मनीस आज आमी पळयता शिक्षणाचो प्रसार खूब जायत गेलो. आणि म्हणून एक बरो सुशिक्षीत समाज आणि सुशिक्षिते बरोबर तांकां संस्कारयुक्त समाज हे जावपाची गरज आसा. आणि हे करता आसतना आज म्हणून आमी शिक्षणाचेर भर दिलो. जास्तीत जास्त निधी स्कुला खातीर बिल्डींग दिवप, तांकां क्लासरूम दिवप, तांकां कंप्युटर लॅब दिवप, तांकां मिनी बस म्हणजे तांकां स्कूल बस दिवप. अशे तरेचे कित्याक भुरगे जर फुडली पिढी जर वेवस्थीत बरोबर जाली जाल्यार ते बऱ्या संस्कारांनी फुडें वतले, बरें शिक्षण घेतले, देशाचे बरे नागरीक जातले ह्या हातूंतल्यान. म्हणून अशे तरेचे जो प्रोजेक्ट हांव येयलो तो प्रोजेक्ट आमी ना म्हणून पूर्ण केलो. अजुनूय हांव छाती ठोकपणे जावंक शकता खंयचे पंचायतीन मागलो आनी आमी ना म्हणलो अशें जावना. जे प्रोजेक्ट आमी कडेन मागले सगळे पंचायतीन सगळे प्रोजेक्ट तांकां थोडे अजुनूय इल्लेशे पायपलायनी आसात, थोडे नवीन येयल्ले आसात. हे सगळे पूर्ण जातले. आनी पयशे माऊलीच्या हॉलाचे उद्घाटनाक हांगा उपस्थित आसलेले आमचे सगळ्यांचे लाडके आमचे श्रीपाद आनी सगळे म्हजे भाव आनी भयणां आयचे तोरच्या गांवांत जे हॉल केला ते खऱ्यांनीच जे लोकांच्या मनात गेल्ले आसा. जे आयज हांव तुमकां सांगूंक सोदता जेन्ना इलेक्शनाच्या पयलीं हांव 2.5 वर्सां पयलीं हांगासर पेडण्यान भोंवतालो त्या टायमार हांव तोरच्या गांवांत येयलो काय सदांच म्हाका वायट दिसतालें. कित्याक सगळे कडेन वयता हांगासर देवळाचे हे बरें दिसतालें. जेन्ना हे इनकम्प्लीट पळोवन सदांच वायट दिसतालें म्हाका. कित्याक हांगासून जेन्ना आमचे बॉर्डरीसून आमच्या लोक भितर सरले काय पयलींच हे देवूळ हांगासर दिसता तोरच्या गांवांत आनी तेंच देवूळ आयज पेंडींग आसलें. तेका लागून जेन्ना हांव पयलीं हांगा इलेक्शन येयलो आनी हांवें विचार केलो कित्याक हांव हे ना जाल्यार पर्सनली हांव हे तांकां काम करून दितलो म्हणून अशें हांवें विचार केलो. तशेंच हांवें मागीर इलेक्शन घेवन हांव भाऊ कडेन गेलो. भाऊ विचारलें हे जाता तितले फास्ट हे काम करूंक जाय, कितें करया. तेन्ना तेणी सांगलें आपूण जाता तितलो तुका सपोर्ट दिता आनी हांव आपल्या फंडांतसून करून दिता. हांव खऱ्यांनीच मना काळजांतसून आयज देवीक सांगता बाबू आमच्या भाऊ 100 वर्सां आयुश्य येवचें जे आयज तेणी काम करून दिल्लें खऱ्यांनीच म्हाज्या मनाक लागलेलें आसा. कित्याक भाऊ बरें बरें हें काम करून दिल्लें आसा. कित्याक असो देवान ताका बरो आशिर्वाद दिवचो, तेजें आरोग्य बरें आसचें हे पयलीं हांव मागता. जे आयज तुमचो श्रीपाद भाऊ जे आयज पेडण्यान खऱ्यांनीच आमचें खुबशें बरें काम करून दवरलेलें आसा. जे आयज आयुश हॉस्पिटल नाका तें हॉस्पिटल आयज आमच्या भाऊक लागून हांगासर आमकां पेडण्यान मेळिल्लें आसा. आख्ख्या गोंयांत हांगासर अशें हॉस्पिटल ना तशें आयज आमच्या भाऊनी हॉस्पिटल हांगासर आमकां पेडण्यान दिल्लें आसा. खऱ्यांनी ती तोखणाय करपा सारकी गजाल आसा. जे आयज तो काम करता लोक म्हणटा कितें काम करिना पूण ज्यो गोश्टी तो करता आपल्या मना सारक्यो ज्यो आयज तेणें आमकां पेडण्यान लागून खूब बरी
कामां दिल्ली आसात आयज जॉबूय दिल्ले आसा तेणी पेडण्याक लागून आयज आमच्या आयुष हॉस्पिटलान लोक म्हणटा भाऊ काम करिना पण भाऊचें काम दिसना ताका लागून आमी लोकांक सांगपाची खूब गरज आसा तशेंच हांवें भाऊ कडेन खुबश्यो गोश्टी मांडल्यो आसात ज्या आयज आमच्या हायवेक लागून ज्या इलेक्शनाच्या पयलीं हांवें मांडले कित्याक आमकां वॉकिंग हें जावचें म्हणून हायवे कित्याक आमकां लोकांक क्रॉसींग करपाक त्रास जाता ते ऑलरेडी भाऊन सांगलां आपण एज फास्ट ते करून दिता अश्यो खुबश्यो गोश्टी भाऊन आपल्याच्या फंडांतसून जे जाता ते करून दिता आनी तेजो सपोर्ट म्हाका सदांच आसता असोच तेणी सपोर्ट म्हाका फुडेंय बी दिवचो आनी म्हाज्या वांगडात असोच रावचो जी कामां कितें आसा ती पेंडींग सगळीं कामां तेणी करून दिवची तशेंच हांव तुमकां सगळ्यांक आयज देवस्थानाचे कमिटीक आयज आमचो काका खऱ्यांनी बरें काम करता आयज हे काकाक लागून हांगासर म्हाका दिसता हे ऑल जावन पावले काका आमचो सडेतोड काका खंयसर कोणाकूच आयकना तसो म्हणटा तो काका आनी खऱ्यांनी हांव ताका एप्रिशिएट करता सो आयज धडाडीचो मनीस जे आयज कोणाय कडेन कितेंय उलयता आनी काम करून घेता ताका लागून हांव ताकाय बी एप्रिशिएट करता खऱ्यांनी तेणी बरें काम करून आपलें दाखयल्लें आसा आयज हे हॉल ना म्हटल्यार जे कमिटी जे आयज काका कमिटीन रावन तेणी अध्यक्ष आपले सगळ्यांक आपल्या कडेन दवरून एक मुठेन एक जुटेन काम केल्लें आसा तशेंच हांव संजय आयज हो न्यू हांगासर कमिटीन जाल्लो आसा ताकाय हांव सांगूंक सोदतां जे आयज काका जशें काम करतालो ह्या देवळाक लागून तशें तूंय काम करून दाखोवपाची खूब गरज आसा काका लोकांक घेवन वयतालो ती गोश्ट सारकी ताका लागून तूंय बी सगळ्या लोकांक घेवन वचपाचो फुडें आनी त्या लोकांक खंयसरूच सेड करच्यो न्हू कहल्यार गोश्टी ताका लागून हांव तुका सांगूंक सोदतां जे आयज आमच्या तोरच्या गांवांत खुबशीं कामां हांवें केल्लीं आसा आनी खुबशीं कामां जे आयज लोक आमचे खंयसर तरी मातशे भटकतात कित्याक लागून कसलीं कामां बरे गोश्टी आमकां एकूच सांगूंक सोदता बऱ्या गोश्टी खंयसर आड हाडची न्हू आयज डेव्हलप केले गव्हर्मेंटाचो पयसो आमी यूज करता तो आमचोच पयसो ताका लागून आमी आमच्या गांवांत सुदारणा करपाक आमी सदांच फुडें आसूंक जाय फाटीं रावले म्हणून जायना ताका लागून तुमी खंयसरूच कसलेय गोश्टी आडी अडचण हाडच्यो न्हू ज्यो गोश्टी आमी बरें करूंक सोदता जे वॉर्ड मेंबर सरपंच डेप्युटी सरपंच हे निवडून तुमी धाडटात तांकां जाल्यार तुमी त्यो गोश्टी कित्याक करिना ताका लागून तुमीच वांगडा रावन हेंच्या तुमीच तुमचो गांव डेव्हलप करपाची खूब गरज आसा ताका लागून सगळीं जाण मेळून एकजुटेन आमी आख्या तोरशान आख्या पेडण्यान सगळ्यांनी साथ दिवचो डेव्हलपाक आनी सगळे एक साथ रावन आमी डेव्हलप करया तसोच आयज भाऊचोय बी आमकां साथ खूब गरज आसा असोच तेणी आमकां फुडें सगळो एका साथ दिवचो आनी सगळीं बरीं कामां करून घेवया हांव तुमकां इतलें सांगता म्हाजी 2 उतरां हांगा सोंपयता सगळ्यांक देवान बरी बुद्धी दिवची आनी ते सांगतात की चला कामं करा फील्डावर जाऊन तुम्हाला काम करायचं असे सांगणारे आमचे प्रवीण भाई आर्लेकर या देवस्थानचे अध्यक्ष शेट्ये सर त्याचबरोबर या देवस्थानचे माजी अध्यक्ष नाईक सर त्याचबरोबर ग्रामपंचायतचे सरपंच पूजा साटेलकर उपसरपंच विजय तोरसकर त्याचबरोबर माजी झेडपी श्रीमान रमेश सावळ तोरसकर त्याचबरोबर इतर पंच सदस्य आणि माझ्या बंधू आणि भगिनी आज या सुंदर अशा सभागृहाचं या ठिकाणी उद्घाटन होत आहे आणि हे सभागृह आज या गावासाठी समर्पित करण्यात येत आहे मित्रांनो या सभागृहाचं चांगल्या प्रकारे तुम्ही सर्वजण त्याचं जतन करा याची मला निश्चितच खात्री आहे पण त्याचबरोबर इथल्या सगळ्या लोकांना मग त्यामध्ये तरुण असेल वयोवृद्ध असतील किंवा महिला असतील बालक असतील या सर्वांसाठी या सभागृहाचा अगदी उचित असा वापर व्हावा पण त्याचबरोबर या देवस्थानचं पावित्र्यसुद्धा राखण्यात यावं देवस्थानच्या पावित्र्याशी कुठल्याही प्रकारची तडजोड करू नये एवढं मी तुम्हाला विनंती करू इच्छितो त्याचबरोबर ज्या वेगवेगळ्या स्कीम्स आहेत आपल्याकडे या सगळ्या स्कीम्स या गावातील लोकांनी घेणं अत्यंत जरुरीचं आहे कितीतरी स्कीम्स आहेत कितीतरी वेगवेगळ्या योजना आहेत या सगळ्यांचा लाभ घ्यावा जर कुणाला माहीत नसतील
तर आमचे लाडके आमदार आहेत त्यांच्याशी संपर्क साधावा, त्यांच्याशी संपर्क साधावा, त्याचबरोबर आमच्याशी सुद्धा संपर्क साधावा. मी आज नवीन झेडपी म्हणून निवडून आलेलो आहे, तुम्ही मला निवडून आणलेलं आहे आणि तुमची कामं करणं हे माझं कर्तव्य आहे आणि हे मी कर्तव्य योग्य तऱ्हेने पार पाडेल आणि आपल्या आशीर्वादासाठी प्रत्येक वेळेला आपल्याकडे येईल. एवढे बोलून माझ्या 2 शब्द संपवतो. नवनिर्वाचित असे खजिनदार आणि ज्यांच्यानी हल्लीच जे रिटायर झाले ते जोडू परब सगळी कमिटी, माझे मित्र, माझी जिल्हा पंचायत सदस्य रमेश सावळ, तसेच सौ कडपे आणि पंचायतीच्या सगळ्या पंच, हो क्षण आमच्या कारकिर्दीत गेल्या कित्येक वर्षापासून जवळजवळ 91 सरपंच झालो. त्याच्या उपरांत अशा प्रकारचो हॉल जावचो म्हणून देवस्थानाचे खूपशे पदाधिकारी तेतून आमच्या सगळ्यांचो लाडको आमचो तातो म्हणजे राजाराम परब सदांच हांव जेन्ना सरपंच आसलो तेन्ना सदांच ह्या देवस्थानाविशीं खूपशी आपुलकी तेंचो उल्लेख करतो दिसता. तशेंच ज्या ह्या हॉलान खरोखर सुरू करपी आमच्या गोंयांत नजर आमचो सरपंच, माझो मित्र विलास शेटये आणि हेंची खूब जाणांची नांवां घेतसारखी दिसता. हेंचो वांटो आसा. सगळ्यांत जास्ती हो हॉल जावचो म्हणून आमच्या खरोखर त्यांनी सांगितले ते खरोखरच आसा. काका नाईक यांच्या सगळ्यांच्या प्रयत्नान हो प्रशस्त असो हॉल जाल्लो आसा आणि ह्या सगळ्यांक आमचे साथ दिवपी आमचे भाऊ सगळ्यांचे आणि आमचे कार्यक्षम असे आमदार यांची साथ आसा. तशीच ह्या सगळ्या देवस्थानाक हे सुशोभीकरण आहा. माझी एकच इच्छा की अशा कामात जरी मतभेद किती असले तरी सगळ्यांनी एकजूट जाऊन हे देवस्थानाचे काम सगळ्यांनी करचे आणि आता थोड्याच अल्पावधीत आमच्या ह्या सायडीचे टुरिझमांतर काम जे आहा तेचेर अनावरण जातले बरे रितीन करून घेवचे आणि कितें जर ह्या देवस्थानाक जर शक्य आहा जाल्यार तेंच्यांनी करचे आणि तेंचो आमच्या आमदाराचो तसो आमच्या मुख्यमंत्र्याचो तुमकां सदांच साथ आसतली. तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा व्यक्त आणि ज्या गोष्टीचो हो हॉल जालो तेचो हांगासर उल्लेख जालो, आमच्या झेडपीन उल्लेख केलो. बरे रितीन हो हॉल सदांच आसचो आणि तुमकां ह्या कामात आमच्या तोरच्या पंचायतीन बरे रितीन साथ दिवची. जशी आता ते दीत आहात तशी तेंच्यांनी साथ दिवची आणि मेळान दिवसान पंचायत आणि देवस्थान कमिटी हातान हात घालून ह्या गांवचो विकास करचो अशें मागता आणि माझे